Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. My name Shabuddin Syed. I represent Goa for the national championship in motocross, supercross आनी rally championship. So last year हांव ऑक्टोबरान गेल्लो रॅली ऑफ हिमालयाचो. तितून हांवें फर्स्ट फिनीश केली and became the first one to get the trophy for Goa. आनी तेजे उपरांत इंडियन नॅशनल रॅली स्प्रिंट चॅम्पियनशिपान फर्स्ट रनर अप चॅम्पियन म्हणून फिनीश केला हांवें इन the national championship. तेजे उपरांत हांव येतकूच म्हाका जायते मिनिस्टरांनी म्हाका म्हणपाक लागले, मिडिया बायट दिनाका, आमी तुका हेल्प करतले, हें तें म्हणून. मागीर हांवें हांव रावलो, कोणाक कांय बायट दिवना, कांयच दिवना. मागीर हितून आपयलो म्हाका, खंय एसेंब्लीन आपोवन हें केलो की फेलिसिट सुद्दां केलो last session of assembly session. मागीर स्पोर्ट्स मिनिस्टरान म्हाका सांगलेलें की थ्रू एसएजी आमी तुका कितें तरी एसिस्टंट करपाक पळयता म्हणून. मागीर एसएजीन जेन्नाय गेलो, म्हाका डायरेक्टर केन्नाच गावोंक ना. मागीर स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणपाक लागलो, आपूण करता, आपूण करता. मागीर म्हाका कांयच रिप्लाय येवना आयज पर्यंत. सो आतां परत म्हाजी नॅशनल चॅम्पियनशीप चालू जावपाक आयल्या. सो हांव तेका लागून म्हाका गोवोरमेंटा कडल्यान कांय हेल्प मेळना अजून. ना, आतां नॅशनल चॅम्पियनशीप केन्ना स्टार्ट जावपा? आतां 23राक म्हाका रेड बुलाक लागून सिलेक्ट जाल्लो आसा, one of the toughest enduro racing of India. Bangalore आसा ती, 25th to 26. आतां हांव 23राक भायर सरतलो गोंयसान वचपाक. गव्हर्मेंटान कितें हेल्प केला? ना, कांयच हेल्प करूं ना अजून. आनी तूं आतां कशें करून वयतलो? हांव वयतलो आतां एकटोच. तेका लागून म्हाका आतां गव्हर्मेंटाक हें करपाक जाय की आतां चॅम्पियनशीप मागीर आतां तीन, एक इयरा भितर हांव तीन नॅशनल चॅम्पियनशीप चलयता आनी ऑल ओवर इंडियाक म्हाका वयचो पडटा. लास्ट 15 इयर्स जाले हांव हांव म्हाज्याच हितून वयता. कोणेन म्हाका गव्हर्मेंटान एक हेल्प करूना. गोंयान म्हाका कोण स्पॉन्सरर ना, कोण ना. म्हाजेच पयशान वयतालो, हाडटालो ट्रॉफ्यो. सो आतां म्हाका खूब डिफिकल्ट जावपाक लागलो वचपाक. तुका वचपाक कितली कॉस्ट लागता? बायक घेवन वचचें पडटा आमकां, प्लस मागीर स्टे आसता, मागीर ट्रेनींग आसता, मागीर आमची जीम आसता, मागीर बायक व्हरून ते ट्रान्सपोर्ट करचो पडटा, मागीर एंट्री फी आसता, मागीर तेंचे रेगुलेशन आसता. Almost comes to like 50-60 thousand एक इवेंट. तशें आमगे एक नॅशनल चॅम्पियनशिपाक स रावंड्स आसता ऑल ओवर इंडिया. तुजी रिक्वेस्ट कितें आतां गव्हर्मेंटाक? सद्या गव्हर्मेंटू ना. हय, सद्या गव्हर्मेंटून आतां हांव आतां म्हाजी पूण आतां चॅम्पियनशीप आसा, पूण हांव वचपाक वयतलोच हांव चलोवपाक. सो हांव कितें म्हणटा, म्हाका जाता जाल्यार मातशें हेल्प करचें गव्हर्मेंटान. कितू दिसा चॅम्पियनशीप ती? आतां ही आसा ती 2 दिसां इव्हेंट तो. तेजे उपरांत आसतली सुपरक्रॉस चॅम्पियनशीप, तेजे उपरांत आसतली रॅली चॅम्पियनशीप चालू जातली. रॅली आसता आमगेली दोन चॅम्पियनशीप, एक इंडियन नॅशनल रॅली चॅम्पियनशीप आनी एक Indian national rally sprint championship म्हणून.